मेल्विन पेरीस हाच्या कुटुंबाक हांव जायत्या वर्सांत हांव वळखता आनी यांचें कुटाम जावन आसा संगीताचें कुटाम आनी हें संगीत ह्या मेल्विन पेरीसान सुरू केल्लें पदां गावंक ताच्या 7 वर्सांच्या प्रायार म्हणून म्हाका ताणें सांगिल्लें आसा आनी तशेंच ताणें पदां ताळे घालूंक कंपोजिंगाक ताच्या 16 वर्सांच्या प्रायाचेर हें जावन आसा एक राखण बडव्याच्या फिरगजेंत एक अपूर्व कळो म्हण सांगून म्हाका सांगीत आनी आमच्या कोंकणी परजेक आनी कोंकणी समाजेक दिल्ली सेवा अपरिमीत संगीत क्षेत्रांत फकत लोकांक पदां दिवन संतोषण करचें न्हय बगार इगर्जांनी ते कॉयरांत गायन मंडळींत ताणें वर्तो पात्र तो खेळ्ळा आनी आज ताची हे 52वी नायट तो आचरतना हाका संबंध जावन राखण बडव्याचे फिरगजेची 52 वर्सां आचरतना ह्या संदर्भार तांणी म्हाका आपयल्ल्याक आनी एक सैऱ्याची बसका म्हाका दिल्ल्याक हांव फिरगजेच्या सर लोकांक वीरघराक तशेंच पेरीस कुटुंबाच्यांक समेस्तांक आभारी जावन आसा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आज तो 52वें नायट आचरतना आनी मुखारी ताका 100वी 150वी 200वी नायट करूंक बऱ्या तरान आमचो सर्वेस्पोर देव ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी आनी ताका आनीक चड उमेदीन आनी उत्तेजनान भरून दी म्हूण सांगून म्हजें मागणें जावन आसा. ही नायट ताणें आमकां आमच्या फिरगजगाराक फिरगजीच्या अमृतोत्सवाच्या संदर्भात ताणें हो दक्षिला हो संदर्भ आमी एक योजन घाल्लें ह्या पावणश्या ह्या अमृतोत्सवाच्या संदर्भार आनी तें जावन आसा आमच्या फिरगजींतल्या दुबळ्या भुरग्यांच्या प्रतिभान्वीत भुरग्यांच्या तांच्या उंचल्या शिकपाच्या निधीक आनी ताणें बऱ्या मनान ही सगळी नायट हाचे थावन मेळिल्लो आयवज ह्या निधी खातीर ताणें समर्पिला. ह्या ताच्या बऱ्या मनाक पयले सुवातेर श्री मेल्विन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. पावणशे वर्सांचे कार्यक्रम अवकाचे न्ही प्रायाचे न्ही पूण मेल्विन पेरीसान केल्ल्या साधनाचें 52 वर्सां ही आनी देखून व्हडा संतोशान हांव आयलां ताका अभिनंदन पाठोवंक काळजांत हांव तुमच्या समेस्तांच्यान म्हज्या नांवान. खुशी जाता काळजांत खुशी जाता उडास येता आज म्हजें ल्हानपण उडास येता कोंकणीच्या माचयेर नेणटेपणार गीत एक गायलोलें संगीताच्या शेतांत कोंकणीच्या मातांत पावणशें संभ्रमता मन म्हजें गुणगुणटा संतोषान गायता
तुझ्या ओठांनी गुलाबाच्यो पाकळ्यो पिंडा गालांनी पोणकुले कडयो कोंगऱ्या केसांचेर मोगुरेच्यो ओळयो कालशा दोळ्यांनी काजळाच्यो मोणयो सोयल्यो सोयल्यो म्हज्या मोगा दोळ्यांनी जायल्यो आयल्यो आयल्यो आशा व्हडण्यो कुडींत जळोन आयल्यो येला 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 एलरीना नासाच्या सालांत तू आसताना गोपांत म्हज्या देसांगात आमी घालया उडकाणा गोपांत म्हज्या देसांगात आमी घालया उडकाणा दिसतो नसलाचो आयतार इश्टामी दोगी जणी सोंपतल्याव सुटार विसाक राती केल्लेल्या विगर्जेक पिलार लोक काय जमलोलो थंय उक्त्या मैदानार संतोषाचो दिसतो नसलाचो आयतार इश्टामी दोगी जणी सोंपतल्याव सुटार विसाक राती केल्लेल्या विगर्जेक पिलार लोक काय जमलोलो थंय उक्त्या मैदानार Chila